Hallelujah. Why? The tent of meeting. आम्ही जमल्या वचों to go into the tent of meeting. मोच्या कुळाक मोठे भाग एक फावो जाल्ले आसल्यार I believe it is to have communion with God. देवाक मुखामुखी पळोवंक, आमच्या आबा बापाक आयकूंक, ताचे सांगाता चलोवंक, तो काल उलयता ते आयकूंक, तो काल दाखयता ते पळोवंक, तो कशें चलयता आमी चलोवंक, तो काल करता ते आमी पळोवन शिकोवंक, हर एक खांती ताचे सांगाता जियोवंक. हालेलुया. केदे व्हडले भाग आमचे जावन आसा. ह्या संवसाराचो देवान असोय मोग केलो वय. मोग आसा, देवच मोग जावन आसा. He is available to everybody, but bhagi ami जावन आसा that we were able to taste and see that the Lord is good. Why? आमचो जेजू, आमचो मोग करणार. He is sweet like honey on the lips, and there is nothing that can compare to it. आम्ही देवाचे उतरात आम्ही वाचता. Enoch walked with God. Abraham was a friend of God. God spoke to Moses as a friend would speak to a friend. आमकांय देवान पवित्र आत्मो ह्याच रीतीक दिला that we may have communion with him. आम्ही ताचे आराधन करताना उतरान मागणे, but आत्म्यान बरोवन ताचे आराधन करूंक, ताचे नीज आराधक जावंक, ताचे नीज भुरगीं जावंक, क्रिस्त हांव जावं जियोंक. कित्याक म्हळ्यार आमचे जेजू बरी कोणी ना. There is no one like our Jesus. देखून ह्या सकाळी आम्ही आमकांच पवित्र आत्म्याचे हातान आम्ही ओपसून दिवया. आम्ही नाचया, आम्ही गावया, आम्ही कितें करया, but Lord enable us, strengthen us to do it with all our spirit. आदले हफ्ते आम्ही आयकले आराधन ते आराधन जावचे when we have and when we worship in revelation. आम्ही देवाचे ते अन्योन्यतेत ते reveal जावन ते आम्ही participate करना. Let us worship him this morning. Holy Spirit, ये तुझेच घर जावन आसा, ये तुझेच पिलार जावन आसा. The tent of meeting तुका मुखामुखी पळोवंक आमी आत्रेकता, आमी आशेवन आसा. Thank you, Papa. अर्घाक तुका सोमया. अर्घा. देवाचे उतार सांगता, उठ, परजळीत जा, तुजो उसवाड आयला. वय सकाळीचे ते उसवाड आमकां बापाक हांव ते फावो जाला. आमी उठून गावया, सगळे आमच्या अंतस्कंताचे आराधन करूंक. हालेलुया, हालेलुया. Arise, there's a new day upon us. So come out of the darkness, stand in the morning light. Take heart, there's a new wind that's blowing. Heaven's gates are wide open.
Now,
touches me. Jatuh dalam istilah terkapur saja tersemua kerja. So
तुझे
So
tent of meeting. I believe पाठ्यता आम्ही हर एकल्याक देवाचे प्रसन्नतेत एकवट जावन आराधन करूंक ताणें आमकां भाग फावो केला. पवित्रत्म्या आमी तुका अर्घा दिता. वय जेजू, सर तुकाच फावो देवाचे शेर, सर तुजे जावन जाल्ले आनी सर तुजेच पासत आमी जावन आसा. हर एक महिमा, हर एक गौरव, हर एक मान आमचे दानियोचे ते तुका मात्र फावो जावं. बाबा आमी ह्या वेळार आराधनाक सलयल्याक आमकां तुका अर्घा दिता. Holy Spirit, we surrender the word into your hands. Let there be bondages breaking. तुवें आमकां इतलें मुखार हाडलें, आमी विसरूंक न्ही, but आमी फाटीं पळोवन we may see the chains broken on the ground. We may see the walls that you have broken around us, that we may come toward you. बाबा आमी तुका अर्घा दिता ह्या वेळा खातीर आनी आमी मुकलो वेळ communion with you we surrender into your hands, Father. हम ये मान्य करता जेजूच्या बहु पवित्र नावान. आमेन. मी मागणी करीन मोगळा सुम्या तुझ्या वरच्या प्रेझेन्सा खातीर ह्या जाग्याचेर तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी सोदता आसतना तूं आमकां मेळटाय हें जालें. तुका आमी आशेत आसतना आमची आशा तूं थांबयताय. तुका तुजें नांव तुज्या आत्म्याचें पियोवंक आमी आशेत आसतना आमकां पियोवंक तूं दिताय. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. तुजें उतार आशेतना तुजें उतार आमकां आयकूंक तूं करताय. उलोवच्या मनशाचेर तें होगूंक ना पगार आमचे कान तुका आयकूंक ते तयार आसतना तूं उलयताय तुज्या आत्म्या मुखांत. देखून ह्या संदर्भात आमी सगळ्यांक खाल जाता तुजे मुखार खालती जाता. म्हाका सकलतो करता सुम्या तुजी खुशी तूं कर ह्या जाग्याचेर. तुजी खुशी तूं कर ह्या सभेंत. तुजी खुशी तूं कर म्हजे थंय आनी आमचे मयेस्ता थंय सुम्या. तुका महिमा जावं ह्या सभेंत आनी ह्या सेवेंत सदांच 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 तुका महिमा जावं. मागता जेजूच्या पवित्र नांवान. Amen. Amen. Just chapter God's own heart. आमी त्या विशयान पळोवन आसा. एक सभा देवाच्या काळजाक संगी देवाच्या देवरा मनाके ಒಪ್ಪುವಂತ सभा. तसली एक सभा देवाच्या काळजाक ಒಪ್ಪುವಂತ तसली ताच्या मनाक ಒಪ್ಪುವಂತ तसली एक सभा आमी जावचे खातीर ती आमची आशा. देवान ताच्या उतरान कळयला ताच्या पवित्र मुखान तो कळयता ते आमी उतरान पळयत आसतना देवान कितें कळीत केलां येदोळसो आनी तो कळीत करता ताका आमी उक्ती आमची काळजां समर्पण दिता आसतना तो आमकां कळयता. तो आमकां सारकें करता. तो आमकां तें दिता. तो आमकां अभिशेक करता. वीक जाल्ले अस्कत जाल्ले तो बळवंत करता परतून. बांदून येवचें आसा म्हणून दिसता जाल्यार तें तो परतून ताका तो उजो पेटचे बरें तो करता. ताची आशा ताची खुशी ताचे अत्रे कितें आसा की तें सोदता आसतना ताका आमी पयले आसतना आनीत आसतना ताका कितें प्रमोक तें आमी आशेत आसतना तो आमकां तो वाटेन व्हरता. त्या आमचे कडेन तो उलयता आमकां तो सांगता आमकां तो अभिशेक करता आमकां मागता आनी ताच्या वाटेन तो मुखार व्हरता. आनी दीस आमची आशा जावन आसा ह्या कोंकणी सभेंत देवा तुजें काम जाय वरतें काम जाय आमच्या चिंतपा प्रमाणे न्ही बघा तुज्या आत्म्याच्या त्या एका सत्ते प्रमाणे त्या एका अपरिमीत सत्ते प्रमाणे. जीसस वॉज अनॉइंटेड विथ स्पिरीट विदाउट मेजर. स्पिरीट विदाउट मेजर ताका हद्द नासले तर त्या आत्म्याच्या त्या सत्तेन आनी कितें सर्व केलां ताच्या त्या सभेंत करते आसा आयला तो चर्च हिस्ट्रींत रिवायवलांत कितें सर करते आसा ताच्या उतरान आमी कितें सर पळयते आसा तें सगळें आमी आशेत आसतना जाय म्हूण सांगता आसतना ताचे खातीर सॅक्रिफायस करतना ताचे खातीर समर्पण करता आसतना ताचे खातीर आमी राखून रावता आसतना मागणी करता आसतना आशेत आसतना तर एक कोटी तो दिता मागणी करता आसतना विचार करून तो दिता. आमेन. हालेलुया. अपोस्तलांच्या कृत्यान धर्मच्या कृत्यान 13व्या अध्यायांत ते उतर आसा दाविदाक दिल्लें तें आनी तेंच थंयसर आमी पळोवन आसा
एवढासा घरच्या खातीर आणि क्विकली वी विल गो थ्रू सम ऑफ द थिंग्स दॅट गॉड हॅज ऑलरेडी स्पोकन टू अस आणि थंयसर पळोवन आमी मुखार येता. ते सांगता दावीद जेसेचो पूत दावीद म्हज्या मना सांगलो. इंग्लिशांत पळोवन आमी काळज सांगलो म्हणटा मॅन आफ्टर माय ओन हार्ट. म्हाका मेळ्ळा सर म्हज्यो अपेक्षा तो जारी करतलो. एक सभा आमच्या विशांत ताका ताणें पळोवन ही एक सभा मंगळूरची कोंकणी सभा म्हाका मेळ्ळ्या ती म्हज्यो सर अपेक्षो जारी करतली. म्हणल्यार तसलें एक उतार आमकां एक टेस्टिमनी आमकां आयकोंक मेळत जाल्यार ताका आमी बरकत दिवं, ताका आमी आशोवप तसलें एक जावचे खातीर आनी ती आमची पेसाटणी. सोम्या तूं आमकां त्या वाटेन मुखार व्हरून वचूं ताची अपेक्षा सगळें जारी करचें. कशी सभा जारी करची ती जावची, कशी तरेची जावची. when we as individuals God finds us that we are the people who will do all this will ताची खुशी करचे हजेकले ताका मेळटा आसतना ते जाणा आमी सांगता मॅडम ती सभा जाता those who fulfill all his heart's desire as individual members आमी हजेकले ताका समर्पण करून दिवन आशेवन आनी ते करूंक आमी मुखार सरता. ताची खुशी आमी करूं आशेत आसतना आनी आशेनूच रावन आसतना ती कार्यांत आमी दाखयत आसतना आमच्या उतरांनी दाखयत आसतना आमच्या आराधनांत दाखयत आसतना आमच्या मागण्यांत दाखयत आसतना आमच्या समर्पणांत दाखोवन दिता आसतना ते दळा आमी ती सभा जाता ताची अपेक्षा जारी करची. चर्च इज मेड ऑफ इंडिविज्युअल्स. आमकां सगळ्यांक ते जीव फादर जावन तो सांगता तो बांगते आसा आनी सगळ्यांक तशें करता आसतना एक सभा कसली ताका पळोवंक मेळटा. मंगळूरच्या शहरांत एक प्रभाव घालचे तसली ताची खुशी करचे तसली ताची नगस्काय सोदचे तसली एक सभा ताका मेळटा. ताचे मुखार ताचे योजन तो त्या अंतकाराच्या सत्तेक आनी सर अधिकारांक तो कळीत करता ताचे तसल्या समर्पीत जाल्ल्या सभेंत आमी फकत ते उतार घेवन ते म्हणले वरवीं जायना बगात आमी ताका खालसत आसतना आमी ताका विधेय जाता आसतना आमी ताचे सांगता वेळ कसीत आसतना ताचे ते ज्ञान आमी घेता आसतना त्या अंतकाराच्या सत्तेक तो ताचे सगळीचें ज्ञान तो प्रकट करता. आमी ते तयार आसा तो वेळ दिवंक. आमच्या घरांत ताका थंयसर जागो आसा की इंडिविज्युअल्स एज वेल एज फॅमिलीज केदार आमी ती कुटुंबां जाता ताची खुशी कशी आसता ताच्या कुटुंबांक ताच्या खुशेक पयलो स्थान आमी दिता आसतना ताका सोदता आसतना मागण्याची वेदी ती आमी आशा करता आसतना ती मोडून फोडल्या जाल्यार ती परत आमी आशा करता आसतना आराधनाची वेदी ती मोडून फोडल्या जाल्यार आयतारा दिसा हांगा येवन आमी कांय करूंक जायना आमचे ते आराधनाचें काळीज ना जाल्यार हेराच्या दिसांनी हांगासर फकत करता मागतात ती थोड्यांक आराधन करते आसल्यांक केदारय आराधन दिते आसल्यांक तांकां ते सुलभायन संतोषान रदोस्कायन काळजाच्या कुटायन हांव ते दिवंक जाता. एखाद्या वेळा आमच्या घरांत ते आराधनाची वेदी मोडून पडल्या जाल्यार देव आशा सारकी बांदून ते पोटी आमच्या ट्रस्टांत देव स्वस्थ करून आमच्या लागीं उलयलो सेट युअर हाऊस इन ऑर्डर. आमकां सगळ्यांक सभेंत ह्या 3 म्हयन्यांनी आमच्या देवाच्या सेवकान आमच्या मागड्या सेवकान पास्टर गोपीनाथन ताणें आमकां सांगला सभा आमचे पास्टरांक ताणें आदेश दिला ह्या विशयात उलोवचें खातीर. घरांत आमचे ते सेट युअर हाऊस इन ऑर्डर एखाद्या वेळा ते ताच्या कुशे प्रमाणे ताच्या उतरा प्रमाणे ते ना जाल्यार आमी ते सारकें करूं सारकें ना जाल्या कडेन सारकें करूं सारकें आसा जाल्यार ते आणखी बळवंत करूं. आमेन. ती मागण्याची वेदी आमच्या घरांत ती आसूं दी. दादल्या मनशांक परतून एक जबाबदारी कितें देवान पयली ती त्या एक पाळचे खातीर तांणी पयलें स्थान तांच्या घरांत ते एक याजकाचें तांचें तें स्थान घेवचे खातीर सिरियसली गंभीरतरान घेवचे खातीर देवान पयलें आपयलां लिडरशीप ते दादल्याचें लिडरशीप घरांत ताच्या कुटुंबांत ताणें वयसूंक ताच्या स्त्रियेचो मोग करूंक स्त्रियेक आनी भुरग्यांक तांचो मोग करून त्या रितीन चलोवच्या खातीर आमचें तें सारकें ना जाल्यार आमी सारकें करूं. There are many things. Let God speak to us, every one of us. सगळें कितें सारकें ना जाल्यार तें सारकें करचे खातीर देव आमकां चलोवंक दी आमकां दाखोवन दिवंक दी आमकां इंडिविज्युअली आमकां दाखोवन दिवंक दी. देव म्हजें नांव कितें सगळें आडखळ आसा जाल्यार ती तूं काड न्हू. आमी समर्पण करता आसतना देव ताचें काम तो करते आसा तर ताची खुशी करची ta सगळी सभा आमची खुशी करची न्ही. आमी हांगा वस्तू जावन आसा आमची हजेकल्यान आमची तर खुशी करूंक पळयल्यार देवाच्या सभेंत ताची खुशी करूंक जाय. सो देखून ताच्या खुशेक आमी खालसा
आम्ही सत असताना देव आमकां सदैव जेजूच्या विशयांत जर देवान साक्ष दिली, बापान साक्ष दिली, हो म्हजो मोगा आसूं तूं म्हाका तो मानवला. आमचे विशयांत इंडिव्हिज्युअली ती साक्ष ताची आसूं, आमच्या सेवेंत ती साक्ष ती आसूं, आमचे मागण्याच्या झुजांनी एक जबाबदारी देवान दिल्या, ती परतून आमी उडास करया. पुढच्या मागण्याच्या त्या वेळाचेर देवान आमकां उडास दिलो. आदल्या शुक्रारा दिवशी देवान तांकां दवरल्यात त्या पागोराचेर, ह्या मंगळूरच्या शहरांतल्या पागोराचेर आमकां कोंकणी सगळ्यांत त्या मागण्या झुजाऱ्यांक ताणें दवरल्यात. पारो जावन ती आमची सेवा करूंक जाय आनी ताचे मुखार आमी मागोवंक, कंटिन्युअसली मागोवंक, ताका विराम दिनासतना मागोवंक. Isaiah chapter 62 verses 6 and 7 ते उतार थंयसर आमकां आयिल्ले त्या दिसा ते देवान ते दवरल्यात. तांकां त्या एका देवान दवरलेल्या त्या एका फंक्शनांत, त्या रोलांत आमी आसावंक ना जाल्यार ते सारकें करूंक देवाची खुशी जावन आसा. आमचे सगळ्यो सेवा त्यो सारक्यो ताच्या दृश्ट्यान सारक्यो मेसवल्ल्यो, ताच्या अपेक्षा प्रमाणे आसच्यो ते जावन दिता. आराधनाची सेवा तशी जावन दिता. म्हाका मेसवचें तशें न्ही, आमकां कोणायकी मेसवचें तशें न्ही. ऑफकोर्स देवाक मेसवल्यार आमकां तें मेसवचें, आमचें तें समर्पण आसल्यार ते जाल्यार आमकां तें सांगून तें करूं ना, हें करूं ना आमकां तें म्हणूंक अवकाश जायना. देवाच्या कुशेक सरी जावन देवाचें तसलें आराधन करचें, आराधन ताका मेळूंक हांगासर आसलें सेवेनी, सगळ्या सेवेंत देवान आमकां दिल्ल्या हर एका सेवेंत मागण्याच्या आराधनाच्या उतार दिता आसतना देवाच्या मुखार आमी रावन आसा म्हणून सांगून ते पवित्र देवा तुजे मुखार हांव आसा म्हणलें उडास दवरून आमकां तें करूंक, ताका महिमा जावचे खातीर, तसो ताका मान जावचे खातीर आज आमी गायतना म्हळें महिमा तुका हांवें जीवचें तुका महिमा दिवच्या. आराधन करता आमी जीवचें तुज्या आराधन म्हणून आमी म्हळें तुजो मोग करता हांवें जीवचें तुजो मोग करचें. Let those words not remain as mere words, but let it be our life that will tell as the testimony to what we are saying. Let there be no mismatch between what we say and what we do with our lives. आमच्या त्या त्या गंतनांत आनी आमी कितें आमचें जिवीत कशें चलयता तातूंत तें मिसमॅच जावचें नाका. ते जाल्यार तें मीच आराधना देवाक. तसले आराधनाक देव आमकां चॅलेंज करता आसता, तसले आराधनाक देव आमकां चलयता आसता. चड तुका फावो तें आराधन करता आसतना देव हांव खंडीत मागता सदांच ते एक सर्गीचें ते एक अनुभव सो जाता देवाक आमी पळोवंक शकता त्या throne room of God. I felt as if I was there. आनी आमकां तें भोगता आसतना आमकां कितेंच करूंक जायना, फकत आमकां ताका पळोवंक, ताका महिमा जाय जाय, ताका समर्पण जाय जाय, तें आमकां चड आनी चड भोगूंक जाय जें आमच्या मोदेगात म्हूण तशें जाता. And sometimes we don't want it to stop. I don't know whether you feel that. आमकां कोण तसल्या एका ते देवाक आपुणच्या त्या जाग्याचेर आमी पावता आसतना आराधनाच्या त्या वेळाचेर रेवलेशनांत तें आमकां तें उगडापण जाता आसतना आमच्या आत्म्याक तें आपडटा आसतना आनी थंयसर वता आसतना आमकां भोगता देवा हांगासर सारकें रावूंक जाय, हांगासर सारकें आनी चड पळोवंक जाय, हांगासर आमकां आनी चड तुजी सोबाय पळोवंक, तुज्या त्या पवित्रतेन आमकां बदलूंक जाय. आमचें सगळें कितें आमी पळोवंक आसा तें तुज्या महिमेच्या उजवाडांत तें बदलूंक जाय. ताचो अधिकार आमच्या जिवितांत तो बळगून वचूंक जाय. खंयचे संगती आमकां बांदून दवरतात की तें बंधनां तुटून पडोवंक जाय. केन्ना आमी तशें ताका एलाव करता. आयच्या दिसा देवान आयच्या दिसा आदल्या आयतारांनी सबार आयतारांनी देव एक विशेष काम करता आसा हांगासर त्या आमच्या आराधनांत. आमी ते उजो पालोवंक सोंसू नाका, आमी ताका आड जावचें नाका. बगार आनी चड ताका आमी दिया आमचें काळसा, आमची आशा आनी चड देवा तूं जाय आमकां. तशें आमी करूंक जाल्यार ही सगळें देवाच्या तत्वाचेर तें काम जाता. कित्याक देवा सतत मुख्य दाळे आशेता ताका जेजू गो महिमा जावच्या, महिमा तुका म्हणजे आमी जीवचें महिमा तुका दिवच्या. तशें म्हणून केदाळे आमी म्हणूंक जाल्यार पवित्र वी विल बी फिल्ड ऑलवेज विथ द होली स्पिरिट बिकॉज दॅट इज हीज जॉब. तो तें करूंक जाय आनी तो करूंक तें आशेता. केदार तें आमी आशेवंक जाल्यार केदार हांगा येत आसता एक भायर करणी आमची सभा आमी आराधनाक तयार
तयार आहे का? सकाळी उठून जाऊन येऊचे नका तर नाटक भुरग्यांनी कोणी रात सगळे बोल मोबायलाचे राहून सकाळी उठून जाऊन येऊचे नका. आम्ही तयार आहे का? आम्ही मोठा ते तांकां आमच्या भुरग्यांक एक मादरी आमी जावया, एक देख आमी जावया आनी सकाळी तयार आहे का? देवा तुका मेळोंक येता एक नव्या रितीन सांगाता मेळटा आसतना थंयसर आमची तयारी सगळं आसता आसतना देवे कशेच रितीन आमकां मेळटा. देव कोणाक हांगासर आपडटे आसा, तांच्या जिवितांत काम करते आसा, रेस्टोर करते आसा, आमकां दाखयते आसा, रेस्टोर करते आसा. आमी समर्पण दिता आसतना आमच्या हाताक धरून तो चलयता. That is worship. That is worship. When we see God face to face through our spiritual eyes, we are able to touch Him, we are able to minister to Him, and He ministers back to us. ते आमकां जायचं. आमच्या सगळ्यात चड आनी चड ते रेवलेशन जायचं. आमी मागूंक जाय चड आनी चड, पण एकल्यान मागूंक जाय. प्रत्येक तरेन वर्शीप टिमान ते मागूंक जाय. विदाउट रेवलेशन वी कॅनॉट वर्शीप हिम द वे ही एक्सपेक्ट्स अस. वर्शीप टिमान, वर्शीप म्युझिशियन्स ऑफ कोर्स इन्क्लुडेड इन द वर्शीप टीम. मागण्या सुजारांनी आमी चड आनी चड ताचे कडेन आशेवंक जायचे, मागूंक जायचे. हांगासर मागता आसतना मागूंक जायचे, देवा तुजी प्रसन्नता, तुजी ते प्रेझन्स आमकां भोगूंक ते साध्य कर. त्या सकाळीच्या दोवा परी म्हाका एक कंटाक दिले, देवा त्या सकाळीच्या दोवा परी तुजे प्रेझन्स आमचे वयर पडोवन दी. त्या पयल्या पावसा परी, त्या सुक्या धरणीचेर पडचे त्या पयल्या पावसा परी तुजे प्रेझन्स आमचे वयर देवा दी. तुझ्या राखून रावलेल्या सगळ्याचे वयर तुझे प्रेझन्स देवा दी. तसं एक आशा आमची. Whenever we come, if it is there, we will never go disappointed. Ever. Never go disappointed ever. त्याला आमच्या सगळ्यांत ते सकाळी आम्ही येत असताना ते एक फक्त एक रुटीन जायना, एक कितें म्हणटा सवयेचें जायना, एक कायदो पाळोवंक पूण आमी पयलें म्हणटाले. पयलें हांगासर येवच्या पयलीं कायदो पाळचो, आयतार असो कायदो पाळचो, तो पाळोवंक आमी येना. बघा देवाक आमी भेटूंक येता, देवाक मेळूंक येता. ताच्या मेजांत भाग घेत आसतना ताका आमी आपडटा, तो आमकां आपडटा. एक कोणाक आमी रावता, आराधनांत ताका पळोवंक आमी शकता, उतरांत ताचो ताळो आयकूंक आमी शकता. आमी हांगा तो बदलत वता. तेदळा आमी पाटी वता आसतना आमकां सांगूंक आमचे जागे मेळटा, देवाक म्हाका आज आपडलें, देवाक मागीर तुजें थंय काम केलें, देवाचो ताळो हांवें आयकलो. इट चेंजेस माय लायफ. आय विल नेवर बी द सेम. आय विल नेवर बी द सेम. तर कोणाची जबाबदारी ती तशें करच्या खातीर आमची हृदयातल्याची जबाबदारी. आमी प्रिपरेशन करून येत आसतना, तयारी करून येत आसतना, मागून येत आसतना आमी देवाक भेटतले, ताचो ताळो आमी आयकतले, ताच्या पवित्रत्म्याक आमी मुखामुखी जातले, पवित्रत्म्यान आमकां आपडटलो, आमकां तो भरतलो, आमची तान आसल्यार तो थांबयतलो, आमकां तो पियेवंक दितलो ताच्या प्रेझन्सान. दॅट इज द ओन्ली थिंग वी नीड. दॅट इज द ओन्ली थिंग वी नीड. तुजी खुशी करूंक सच्ची सुम्या सभा आमची जावं. तुजी खुशी करून तुजी अपेक्षा जारी करची, तुजो मोग करची. काळजांत दुसरे खंयचेच दुसरो मोग तुज्या मोगाच्या की चड सत्यवंत बळिश्ट नासतना तुका आराधना करची. तसली सभा आमची जावं, तसली सभा आमची जावं, तसली आमची काळजां आमचे जिवीत जावं दे, आमची हृदयाची सेवा जावं दे, आमच्या हृदयाच्या मागणे जावं. त्या वेळार ताची खुशी मात्र आमी अपेक्षित आहा. आमचो एक मोगाचें एक वस्त आसा, ते पास्टर सॅमाचे एक मोगाचे एक वर्स ताणें केदाळे कोणाय कलेन बरयत आसतना ते एक वर्स दिवन घरचे आसता. ताणें लेटर बरयतना ते घरचे आहले, ताणें कसलें कार्ड दिवचें जाल्यार ताचो बरोवचें आसलें, बूक दिवचें आसल्यार ताचो बरोवन घरचे आहलें. सगळ्यांनी कोणाक ते अनुभव जाले. Delight in the Lord and He will give the desires of your heart. Delight in the Lord. केदाळ आमी त्या सुम्यात डिलायट करता जाल्यार what does it mean to delight in the Lord? Delight in the Lord म्हळ्यार काय? ताचे थंय आमची दादोसकाय, ताचे थंय आमची दादोसकाय आमी सोदता, ताचे थंय आमी आमचो संतोष सोदता. He himself becomes our delight. तेदाळा कितें जाता? He will give the desires of your heart. काळजाचे अत्रेक तो तुका तेदाळा तो दितलो, तुज्या काळजाची आशा तो सुफळ करतलो. कित्याक
कित्याक when you delight in Him, you don't want anything else. Anything else. ताच्या डिलायटाक सरी जाल्यार मात्र तूं विसरताय. तुज्या काळजाची आशा केला आहे दिस डिलायट ताका डिलायट करचें तसं जाता. You won't ask anything outside this. Outside, that which pains Him, that which grieves Him. ताका दुखचें तसं तूं विसरना. तुज्या स्वार्थाचें तूं विसरना. ताची खुशी जावचे खातीर तूं विसरना. तसली सभा आमी जावं. A church that delights. I delight to do your will, O Lord. In the book of the law it is written of me. Jesus सांगून आयलो. तशें जावचें ही एक सभा जावं. तसली सभा ताचो मोग करची. ताच्या काळजाक दरसकाय दिवची. ताचे पासून तूं जळून रावची. ताचो मोग करची. अनंत पाव म्हज्या राया म्हणून त्या दानाय गोंयची. अनंत पाव म्हज्या राया जे तूं आयकत आहे तुज्या तोंडान पावयची. आनी ते म्हज्या काळजांत तेंच आसा. ते दळा मात्र ताका दसकाय जाता. ते दळा मात्र काळजांत तेंच आसा. तो पळयता. We also learned love equals time. मोग म्हळ्यार वेळ आमी दिवचो. आमी वेळ ना जाल्यार आमी बेश्टे म्हणचे तें करतात मात म्हणचे मात कोण असो आमी मोग करता तांकां आमी वेळ दिता. वेळ करता तांचे खातीर. तांचे सांगाता रावो. देव असो आमी मोग करता जाल्यार आमच्या जिणेंत दिसूंक जाय जी घरां आमी ताचे खातीर वेळ करचो. ताच्या उतरांत वाचचे खातीर ताचे सांगाता वेळ करचो. मागूंक आराधन करूंक आमकां वेळ आसा. Love equals time. When we give it time, we love it. Otherwise, we don't love. It is just a flattery. I mean, पूण एक मेस वचत जाल्यार आमी कितेंय म्हणटाव जाय थोडे फावटी. आमकां दोन तासां बेश्टे म्हणचे आमी म्हणटाव थोडे फावटी रायट. तशें आमी करची सभा नाका. आमी तसो मोग करची सभा. आनी एक संगत सुमी उलयलो कंपॅशन विशयान. A church with the compassion of the Lord Jesus Christ. Compassion, ती दया, ती करुणा, तो एक कणमळ्याचें काळीज तसलें एक आसल्यार मात्र देव थंयसर काम करूंक शकता. Miracles happen when that heart is there in the church. आमकां देव उलयलो एक हिलींग चर्चा विशयान. आमी एक हिलींग चर्च जावच्या विशयान देव उलयलो. ते स्वस्थता हाडचे तसली सभा. स्वस्थता आसचे तसली सभा. भितर स्वस्थता नासतना आमी स्वस्थता दिवंक जायना. देखून आमी पयलें आमकां आमचे थंय स्वस्थता ती दिवच्या. सगळ्यांक ही स्वस्थता आमचे थंय आमच्या कुडींत, आमच्या बोगनांत, आमच्या काळजांत, आमच्या सर सर्तींनी ती स्वस्थता आमकां तूं दी. आमकां तूं गूण कर. आमचे गाय आसल्यार तूं गूण कर. कित्याक आमी तुजें तें स्वस्थता वर वचोंक जाय. Bob Fitzgerald करतार आसा टेक माय हिलींग टू द नेशन्स. That we may take the healing to the nations. एक सभा जावन आमी हांगा जावन ते हिलींग वर वचोंक सोम्याचें हिलींग ते वर वचोंक आमकां साध्य करूंक जाय. एक हिलींग चर्च आमी जावचे खातीर. हिलींग इंडिविज्युअल्स दॅट वी मे बी. आमी तशें जावचे खातीर देव आमकां मागण्याच्या त्या जाग्याक आपोवन तो वर वचोंक. आमी वी ऑल्सो सॉ that we should not be a judgmental people, a group of people that is judgmental. एक तीर्प करचें तसली, जज करचें तसली, ते फरिजावाच्या ते फातोरतांनी उबरले सगळ्यांनी आनी त्या स्त्रीयेक मारून ते आयले. आनी जेजू तुमचे पैकी कोण हाताक नातलो तिका पयलो फातर मारून आनी सांगलें सुदर्शन सकल ते फातर ते घालून सकला गेले. We are all together forgiven by the Lord. देवान आमकां बोगसून आमकां कसल्या संगतीन जावन आमकां देवान निवडायलो बोगशिला. ती मेजूंक जायना तें तसलें ते करता. आमी म्हणटा ಲೆಕ್ಕವಿಲ್ಲದಷ್ಟು ಪಾಪ ನನ್ನಿಂದ ತೆಗೆಯಲು ನನಗಾಗಿ ಬಂದನು.
आमचे तेही कितलीशी लेख करूंक आमकां जायनातलें तसं न्ही तितली पातकां आमची बोगसून आमच्या आपरात बोगसून आमचे गुन्यांक बोगसून आमचे ते हळशीकपण आमचे मेळेपण लजेक पडचें तसलें कोणाय की कळत जाल्यार ती तांकां कांटोळे येवचें तसलीं पातकां आमची आसूं बरी एक आमकां बोगशी नासतली जेजू म्हणटा त्या स्त्रिये विशयी तिका ती मागूंक आयिल्ली स्त्री ती त्याच्या फाटल्यान रावन रडची स्त्री त्याच्या पांयान उबे दिवची स्त्री त्या स्त्रिये विशयी तो सांगता त्या फरिजमाक तो सांगता कोणाक चड बोगसना बी ती चड बोगसता म्हणजे मागणें तोळ करचे मागणी ते मागणें आमचे कडेन एकटेचें सांगले देवा तुवें म्हाका मस्त बक्षिलें तुवें म्हाका मस्त बक्षिलें आनी हांव तें सांगता आसतना म्हाका कळीत आसा कितलें देवान म्हाका बक्षिलें आज सकाळी बसून हांवें तें सगळें उनासा काडलें कितें सर तुवें म्हाका बक्षिलें म्हाका तें चिंतूंक कस जालें कितें सगळें थोडे संगती हांवें केल्या सोम्या तुजे भायर आसता तुवें म्हाका सगळें बक्षिलें तर हांवें बक्षूंक जाय दुसऱ्यांनी तें कितेंय केल्लें तें म्हाका बक्षूंक तुजीच कृपा तुजो स्वभाव तुजी ती सकत म्हाका दी तशें आमी विसरूंक जाय हें सगळें तसो मोग वळटलो ताचें तें कंपॅशन वळटलें तसलें तें बोगसणें तें वळटलें एकामेकांक देवाक कसो तें फातर विसी नासतना रावूं म्हाका आमचे हात ते उबार नासतना ते बोगसण्याचे हात रेस्टोर करचे हात आशिर्वाद दिवचे हात गूण करचे हात आमची उतरां ती जावं दीत दुखोवची तसली न्ही म्हाका ती गूण करचे तसली आशिर्वाद दिवचे तसली ह्या सगळ्यांक ते दिसून येत जाल्यार He will make us a healing church. He will send us to the nations. तशें तो आशिर्वाद देवाक कसला ती करून दी एक गूण कसो जागो जाय म्हणून देवाची खुशी म्हणून आमी समजल्या When we are sick, we go to the doctor, we go to the clinics, we go to the hospitals. Only when we are a healing church, people will come to us. Those who are sick in their bodies, those who are sick in their heart, those who are sick with their sins, those people will come to us if they know there is a clinic that treats this disease. ती एक पाताक म्हणल्यार त्या एका पिडेची ती एक शुश्रूषा करची एक सभा हांगासर आसा म्हूण कळा जाल्यार एक लोक आसा म्हूण कळा जाल्यार थंयसर लोक येतलो थंयसर एक लोक येतलो. Let us turn to Matthew chapter 9 verses 10 to 17. Matthew chapter 10. मातेवाच्या वांजेलांत 9व्या अध्यायांत 10 ते 17 आमी पळोवया. हांव वाचना रेकॉर्डिंगांत येवचे खातीर. Matthew chapter 9 verses 10 to 17. उपरांत ताच्या घरात जेजू जेवणाक बसून आसतना सबार सुंकाकार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसां सवय पंक्तीर बसले. हे फरिजावांनी पळयलें ताच्या शिसां लागीं ते म्हणाले तुमचो मेस्त्री सुंकाकार आनी पातक्या सांगता खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हणून शिका म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयला पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय ह्या नितीवंतांक न्हय. तो जुमाचे शिसर I'll go to 16 आमी पळोवया. कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक नव्या लोकटाचो कोपो मारिना कित्याक तो कोपो पोरण्या वस्त्राची सुतां
ओढ करता आणि तसो फळो आनी की व्हड जाता. तशेंच नवो वायन पोरण्या सामन्या चिलांनी बरी ना. तशें बदल्यार चिलां फुटतात. तशें वायन गळोवन वता आनी चिलां विभार जातात. नवो वायन नव्या चिलांनी भरलो जाल्यार दोनी शांतीत उरतात. हें स्क्रिप्चर दोनी सांगता हांव घेता. कित्याक हांव पात घेता. देव आज येस देर इज अ प्रॉफिटीक सॉंग ते आरंभार आमी गायलेलें तें देव एक नवें काम करता. आनी आय बिलीव इट इज नॉट जस्ट फॉर द ऑफकोर्स इट इज मोर फॉर द यंग पीपल तरणाट्यांक पूण आमकां सगळ्यांक एज ए सभा एज ए चर्च God is doing something new. He is preparing us. He is preparing us for something, a dawn of something that is going to take place. तो ते करच्या खातीर आमकां तो आपयता, तयार करता आनी तो सांगता तुजे वयर ती महिमा आसा ती तुजो प्रकाश तुजेर आयला. तूं तयार जा. Saints and disciples. Are we saints? Are we disciples? आम्ही ते जाऊन समर्पण केले जाऊन saints and disciples where he is calling he is taking us to the promised land. The promised land थंयसर आसा. मस्त सांगती आसा त्या सॉंगान. But I don't have time to go through this. That ते सॉंग आमचे prophetic ते आम्ही घेवया ते जावचे खातीर देव आमकां आपयता. A new thing that God is doing. ते न्यू थिंग करता आसतना रिपेर करता न्ही ते आमी सोडलीत आसतना तो नवें थंयसर करता. आनी तशें खातीर ते उरता. ते पोरण्या चील नाका सोम्या म्हाका नोव्या चील कर. म्हणजे पोरण्यांसम घेवन राव म्हाका नाका येदो नुसो कर नासलें तें सम करूंक नाका म्हाका. तूं कितें करूंक आशेताय तें तूं कर ह्या जाग्याचेर. कितें करूंक तूं आशेताय पवित्रता तें तूं कर म्हजे थंय. ह्या सभेच्या सेवेन तूं कर. आमच्या मागण्यान तूं कर. आमी अशेंच करनासले अशेंच मागनासले ना आमी सांगया तुका कितें करूंक जाय तें तूं कर. हांव तुका अवकाश रसून दिता. तूं नवें काम कर. एक नवो तो तुज्या हक्काचें काम म्हणजे तें तूं घाल सोड कर सोड. म्हाका उठय म्हज्या तरणाट्यांक तो उठय. म्हज्या वर्षांतल्या टिमाक तो उठय. म्हज्या मागण्या सुजाराक तो उठय. सभेंतल्या दादल्यांक तो उठय. स्त्रियांक तो उठय. चगडाक तो उठय. कित्याक एक नवें काम तो करता. आनी तें नवें काम तो सांगते आसा. अपार्ट फ्रॉम दॅट हांगासर ह्या सांगते मस्त सांगते आसा पूण ह्या जाग्याचेर अबाउट द हिलिंग चर्च. That God wants us to open our hearts, open up everything to Him and to people. तेन्ना तशें केल्यार मात्र आमचे सचिन येवंक लोकांक धैर्य मेळटा. येवयेत की ताणी म्हजे कडेन उलोवंक येवयेत की ताणी म्हजे सचिन सेवा घेवंक तें आमी हर एकल्यान चिंतूं जाल्यार देव आमकां तयार करता. आमकां तें पॉलिश करता. आमचें उलोवणें तो आशीर्वाद करता. ग्रेशियस वर्ड्स उलोवंक आमकां तो शिकयता. तशें करून आनी जेजू हू वर एट्रॅक्ट टू जीसस आमी पळयता. आमकां एट्रॅक्ट जातात की तेसलो आमकां कसले एट्रॅक्ट जातात सिंगर्स टॅक्स कलेक्टर्स सुंकाकार आनी पातकी दुसरे पातकी ते प्रद्वार केल्ली स्त्री पातकी स्त्री एकली मात न्ही मस्त थंयसर आमी पळयता. ताचे कडच्यान येता सगळे येता आनी तांचे सांगता दे फील कम्फर्टेबल. वाय? बिकॉज इट वॉज एक्सेप्टिंग देम. तो तांकां स्विकार करतलो. ताचे सरशीन येवंक तो सोदतालो. आमी तसले लोक आमी जावंक जाल्यार एवरीथिंग वील चेंज. गॉड मेक अस लायक दॅट. आमकां तूं बदली सोम्या तशें जावचे खातीर आमचे ते कसलेय एपियरन्स ते एक बायले ते एक आड रावता जाल्यार दुसऱ्यांनी तुजे सरशीन येवंक जायना. पातक्यांनी तुजे सरशीन येवंक जायना तसले. आमी चिंतले तसले कोणी आमकां मेसोनातले तांकां येवंक सोडनात तसले कितें आसा की तुवें आशेवचें तसलें पूण तांकां आमी आडखळ जाता. आमकां तूं बक्षी आमकां ती वाट सराय करूंक ते दार उक्तें दवरूंक आमकां तें साध्य कर. पयले आमच्या काळजाचें दार उक्तें केल्यार तें आमचे दुसरे सगळे दार उक्तें करूंक आमकां साध्य जाता. आमी त्या बार्तिमेसा विशयान आमी उडास करचें जाल्यार कितें कोण आडखळ जालें लोकांचो जोम उडय आनी त्या लोकांच्या जमण्यात कोण आसले मस्त जाण आसले पूण चीस आसले. चीसांनी वाट करून दिली.
ची सगळी वाट कर देऊ हे सगळ्यांनी ताका वगेत रावून सांगल्याशिवाय ताका कोणीय वाट कर दिवं ना जेजूस आशिल्लो आमची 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 आपणा कितें तर एकल्याचें म्हजें तुजें तर एकल्याचें we are called to introduce them to Jesus that they may have encounter with Jesus. Let this church be a church that will make provision for encounters with Jesus for others who desperately need more than us. आमकां गरज आसता की चड सबारांक भायर आसल्यांक तांकां गरज आसा एकसुऱ्यांक ताची गरज आसा बातक्यांक ताची गरज आसा दुखांत आसल्यांक कश्टतऱ्यांक ताची गरज आसा आमी तसले लोक जावन दी ताचे शीस जावन दी वाट कर दितले त्या बातम्या सारके आडकळ जाल्ले बरी आडकळ करचे तसले न्ही बगार आमी थंयसर मागीर तांणी केलें कितें म्हणून अरे तुका मेसेज आपयता आमी म्हणया आनी एक 4 जण उडस आसा जेजू आसले कडेन ते कितें केलें तांणी ते इतलो लोकांचो जमो आसले खातीर ते कितें करतात ते पाखेन सूस लायतात ते जेजू कडच्यान ताका मेळोवचे खातीर तसले जगन त्या 4 जाणां तसले दिसतात तसले शीस those let us desire to be that kind of a church where people may feel welcome to come ते येत आसता तांकां घेवचे तसले काळीज घरां आमची कुटुंबां आमची तसली जावच्या खातीर सारकी जावनी आमच्या घरांनी हांगा हाडूंक जायना थोडे फावटी आमची घरां उक्ती आसूं देत आमची काळजां उक्ती आसूं देत आमचे हात उक्ते आसूं देत आमचो मोग तांकां दिवंक आमकां सादी जावं जॉन जिल्ले एका विशयान हांव सुबार फावटी उलयलां तो ते बोर्ड ते boils filled with pus he was serving God called him there ते घंटच्या त्या एका वातावरणांत आसून देवाची सेवा करून आमकां देव आपयत जाल्यार आमी कितले जाणां तयार आसा थोडे फावटी नर्सांक देव आपयतात थोडे फावटी कामा खातीर नर्सां आसतात ती सेवा करनात पूण आपोवन घेवन ती नर्सां कोण आसात की ती तांकां कसलेंच थंयसर प्रॉब्लेम जायना सेवा करून ती आस्तेपणान तांची सेवा करतात आनी वी ब्लेस देम व्हेन वी सी सच वर्क्स आमकां तसल्यांक जावंक देवा आपयलें जॉन जिलेक वॉज मिनिस्ट्रिंग इन दॅट प्लेस एक सेवा करतलो मिसावाव करतलो तांकां मागून तांकां गूण करतलो अकरेक मात तो थंयसर ताचें जीवन थंयसर तो थंयसर त्याच लोकां मदें तूं मोगता थंयसर God's ways are different than we think आमकां आमची एक सभा तसली जावंक गूण करचे तसली देवा आमचे ते गडे तूं विस्तार maybe this is one गड आमकां ती एक गट्ट रावल्ली एक सभांक जावंक जमेल थोड्या सभेक ते देवान विशेष एक देण दिला जमेल तसल्यांक घेवच्या खातीर देव आमचे काळीज उक्तें करून दी आमची गड तूं विस्तार देवा आमकां तूं धाड आमचे कशी लोकांक तूं धाड कोर्नेलियसाक कशें देवान धाडलें न्ही तशें कोर्नेलियसाक दर्शन दिलें न्ही त्या इजल्या कडच्यान फिलिपाक कसो धाडलो न्ही तशेंच थोडे फावटी देवान आमकां धाडूंक जाय थोडे फावटी तांकां देवान धाडूंक जाय देवान तशें काम करूं आमी मागया आमच्या मागण्या सुजाऱ्यांक थोडे फावटी प्रेयर पॉयंट्स आसनात आमी तेंच थोडे फावटी मागता let us ask God give us new strategies to reach out to the lost तुझी खुशी करचे तसली प्रभाव करचे तसली सभा आमचे खातीर देवा आमकां नव्यो आलोचना दी आमकां भायर वचून तूं कर आमकां तूं धाड आमच्या कुटुंबाच्यान कशें शेअर करचें तूं आमकां सांग सुद्या दाखय सुद्या आमकां तूं यूज कर आमचे ते परतून तसलें एक दुकान तूं घाल पळयत आसतना आमकां आमी ते सांगया The church was like that before. New Life Fellowship starts जावचे त्या वेळाचेर ते तो मोग दाखोवची एक सभा आसली We were known for our love and hospitality. आज आमी चड आमच्या हर एक आमच्या संगतीने आमी बुडोवन गेल्या ऑल ऑफ अस इनक्लुडिंग मी देव आमकां भायर हाडटा आमकां देव परत आमचे खंयचे स्ट्रॉंग पॉयंट्स आसले की ताका परतून देव आमकां आपयलो देव खंयचे खातीर सेट युअर हाऊस इन ऑर्डर म्हूण देव आमकां सांगता आसतना
आमच्या मगड्याने आमकां दवरलेले ते वाटो आनी ते उदाहरण आमी परतून घेवन बसोंक आमकां देव साध्य करून दी. एकल्यान केल्यार जायना आमच्या उडा समजून आमी थोडे फावटी आमी सांगता ताणें गरजेचें ताणें गरजेचें आमी हर एकली कितें देवान सेवा आमकां दाखयताली देवाक उलयताली आमी सगळ्यांक सांगताले आमकां देव काम करतलो. आपल्या आयतारा आमी एका तरणाट्या चेडवा विशीं उदास करलो मागणें करता आसतना म्हज्या दुयेचे फ्रेंड क्लासमेट ते सांगूंक लागले म्हज्या नेक्स्ट लायफान तें क्रिस्तांव न्ही तें नेक्स्ट जें नांव सांगूंक नाका म्हाका बिकॉज दे आर रेकॉर्डिंग. ते म्हणूंक लागले I pray to God that in my next life that your dad becomes my dad as well. There are desperate people outside. There are desperate people outside. तुका आनी म्हाका मेळिल्लें वस्तू जनाक मेळना. वस्तू जनाक मेळना. गायल्लीं आसात, रडचीं आसात, एकसुरी आसात, कोणूच नातल्लीं आसात, लागीं घेनातलीं आसात, सगळ्यांनी पयस करचीं तीं सगळीं आसात. God is calling this church to be a light in the darkness. एक उजवाड काळोखांत जावन देवाक आपयता तुका आनी म्हाका. हे फकत उतार जावचें नाका म्हाका आनी तुका. बघा एक निर्धार तो जावन दी. देवा तुवें आपयलें तें दिवूंक तुवें कितें म्हाका दिलां फ्रीली यू हॅव रिसीव्ड फ्रीली दिवून देवाच्या देव आमकां सांगता the people who are not like him थोडे फावटी can we open our hearts to them. देवा आमकां तसली सभा कर आमकां तसलें कर आमची सभा तशें जाय जाल्यार आमी इंडिविज्युअली तशें जायचें. देवा आमकां तूं तशें कर. तो पडकार जेजू सरशीं येता आसतना भियान तो आयलो दिव्यान पडलो ताच्या मुखार आनी म्हणालो इफ यू आर विलिंग यू कॅन मेक मी होल. पडकारांनी येवंक ना मुखार तांणी पयस रावन बोबो घाली जाय अनक्लीन म्हूण सांगून पूण तो येता थंयसर तो पडटा थंयसर. जेजू सांगता ताच्या काळीज निर्मोगान कोसळ्ळें. आमचे काळीज तसं निर्मोगान कोसळचें तसं काळीज. God will do miracles through us, every one of us. तुका आनी म्हाका तसलें येता तसली एक सभा आमचे कडेन देवान देवा तसलें काम तूं कर. आमी आवय एक आवय रत्मीक आवय एक रत्मीक बापूय म्हाका आनी तुका देव करून दी सगळ्यांक हांव दुसऱ्यांक कोणाक तांची गरज आसा तसो म्हणून. आनी थोडे फावटी गॉस्पल दिवचो म्हळ्यार आमी काले कितें करता आमी प्रथम वी स्टार्ट विथ आमचें तें आमकां फक्त सकाळीं शेअर करचें ना. वी स्टार्ट विथ दॅट. दे आर नॉट रेडी. दे आर लुकिंग फॉर समथिंग. इफ दे फाइंड दॅट इन अस तो मोग ती कनवळे ती दया ती समजणी ते मोगसणें आमचें तें तांकां मेळत जाल्यार तें जाल्यार गॉस्पल दिवपाक पासून आतां दिलें. अकरेक कित्याक अशें करताय कित्याक तुवें म्हाका तुवें हेल्प केलें कित्याक तुवें म्हाका मोग दाखयली कित्याक म्हाका तुवें अर्थ करून गेली तुवें कित्याक म्हळ्यार म्हाका एकल्यान अर्थ करून गेलें कोण बी नासलें जाल्यार. जेजू म्हजे सशीन एकल्याक धाडलें ताणें म्हाका इतलो मोग दिलो आनी हांव ताणें मोग करचें ताचेर हांव मोगार पडलो. तो जेजू ताका तशें हांव दिवंक सकान जाल्यार आमी हर एकली सकान जाल्यार त्या उतरांनी ती फकत उतरां जावन उरनात बघा ते एक जिवीत आमचें जाता आपोवचें जिवीत. टेक माय हिलींग टू द नेशन्स.
take my healing to the nation. Because the world can't give that. संसारात असलेल्या कोणाक ते तुझ्याकडे आणि माझ्याकडे असले ते दिवस जायना. डॉक्टरांक ते दिवस जायना. नुसतं डिप्रेशनाचं सत्य असतात. आमची तरणाटी कडे ते असतात. थोडे स्त्रियो सत्य असतात. कित्याक घरांत तांकां फकत तिरस्कार मेळटा. They go through that. Doctors can't treat. डॉक्टरांनी काली गुळयो मात दिवच्यो. वस्तुतः तांचो सुरू उरतात. But God, through you and me, He can heal. May the Lord take us to a new dimension. ते नव्या लाखांचा रोसूत नव्या चिलांत देव घालूंक सकून आज हे उतर आमकां येता आसतना every one of us. If we offer our vessel to Him, आमचे ते एक काळीजांचे जिवीत आमच्या आयदान ताका समर्पण दितात जाल्यार God will do something. God will do something in and through you. He sees you. He sees you. Tell Him. You know, God looks at every one of us. That's what Mupurita. His eyes run to and fro toward all the earth. Not just here. Because He is here. He is doing a work in some of you. He is doing a work in you. You'll see something happening in the days to come. आम्ही मस्तपणे दुसऱ्याक पळयता आनी आमी मेजता आनी आमी आमचे ओपिनियन तांचे विशयात दवरता. God doesn't look like that. God doesn't look like that. देव तशें पळयना. देव पळयता कोण म्हाका रेस्पॉन्ड करता थंय. हांवें म्हज्या उतर येता आसतना कोण तांचे काळीज थंय कोसळटा काळीज म्हजें ताका समर्पण दिता. God is in the business of picking up people. Many are called, few are chosen. Many are called in this place, in this church. Many are called, but few are chosen. He will choose some people who respond, who humble themselves, who give themselves to Him and say, Lord, I want something to happen to my life. I don't want to be a useless life. There was a sevak Bangalore, Dasha Sankara. You should have one prayer. God, before my big life becomes useless. म्हाका काय करूंक जावंक त्या स्थितीक हांवें पावच्या पयलें देवा तुजे खातीर कितें पूण म्हजें जिवीत थांब तूं कर देवा. Let it be useful to you. Do something, Lord. आज सांगया घे ताचे कडेन आमी हांगासर बसून आमी सांगया घे ताका आमचे काळी जोगते कर देवा तूं उलयतें आसाय म्हजे कडेन कितें पूण कर म्हज्या जिवितांत तुजो उजो घाल देवा. म्हाका तुजे खातीर जळून रावंक तूं साध्य कर देवा. दुसऱ्याक तुजे खातीर आपणूक म्हाका साध्य कर देवा. म्हाका तूं बदली. म्हजी उतरां तूं बदली. म्हजी आपोवणी तूं बदली. म्हजी दिश्ट तूं बदली. हांवें पळोवची रीत तूं बदली. म्हजें जिवीत तूं उपयोग कर तुज्या महिमे खातीर. वेस्ट जावपाच्या पयलें उपयोगाक पडनातल्या त्या एका स्थितीक हांवें पावच्या पयलें म्हजें जिवीत तुज्या महिमे खातीर उपयोग कर देवा. तसलें सद्याक देव राखून आसा. तसलें एक प्रतिक्रिया एक रेस्पॉन्स आमचे थंय आसा जाल्यार देव आमकां तसलें एका स्थितीक आपोवन दवरतलो. पूण ते जस्ट एका घडयेचे इमोशनल रेस्पॉन्स जावचे नाका. लेट इट टेक होल्ड ऑफ अस. लेट दैट ड्रीम, लेट दैट डिजायर टेक होल्ड ऑफ अस. And let us say to Him, Lord, I will not leave you till you change me to become that vessel that you can work through. म्हाका तसलें एक आयदन तूं करता बरें देवा तुका हांव विराम दिवचो ना. देव मागणें म्हजें तें आसा जाल्यार देव He will do something. मनशाक पळोवचे बरें देव पळयना आमकां कोणाकच. मनशाच्या ओपिनियनान आमकां बादर करचें नाका. कोणाकच इवन माय ओपिनियन
इट्स युजलेस कोणाही विषयात तुमच्या विषयात म्हजो अभिप्राय असल्यार खंयचोय असल्यार देवाच्या मुखार तुजें काळीज तें खातें जावंक मेळत जाल्यार ताका गॉड विल चेंज दॅट. आमकां मनशाचें फेवर नाका, आमकां देवाचें फेवर आमचेर आसूं देखीत जालें. देवाचें मनवाला तसं जिवीत आमचें काळीज आमचें रेस्पॉन्स जायत जाल्यार देव आमकां उगवता. कोणीय आमकां आड जायत जाल्यार इवन हांव तुमकां कोणायक आड म्हणून तुमकां भोगता जाल्यार गॉड विल टेक रिमूव दॅट ऑब्स्टेकल and he will make room for you if you make room for him. I repeat that once again. The Holy Spirit is inspiring me to say that. If you make room for him, he will make room for you. तुम्ही ताका अवकाश करनीशी जाल्यार तो तुका अवकाश करतो ताच्या महिने खातीर. दाविदाक पडणे थंयसर चिंतूंक शकना, ताका आपोवंक शकना, ताच्याच आवय बापायन ताका आपोवंक शकना. तो ल्हान तो देवाक त्या तसल्या एका अभिप्रायात हांव सोडून काडून उडोवप. तें ल्हान तें या तो ल्हान तो तशें आमी म्हणचे नाका. देव कितें पळयता तें पळोवंक आमी सकी. तो तें अशें करता, तो तशें करता, पूण तुजें रेस्पॉन्स देवाक मात कळीत आसा. तुज्या पास्टराक कळीत ना, तुज्या घरच्यांक कळीत ना, हेर कोणाक कळीत ना, ताका कळीत आसा. तुजें रेस्पॉन्स तो पळयता. द आयज ऑफ द लॉर्ड रन टू एंड फ्रो थ्रूआउट ऑल द अर्थ टू सी whose heart is loyal, to see whose heart is broken, whose heart is humble, whose heart trembles at his word. ताच्या त्या उतरा मुखार कोणाचें काळीज तें तरतरता. भियान मानान आनी भियान तुज्या मुखार हांव उबो रावता म्हणून आमी म्हळें. आय स्टँड इन ऑ ऑफ यू. विस्मितकायेन भियान मान दिवन गौरव दिवन मोगान तुज्या मुखार उबो रावता. तुका देव उठयतो ताच्या महिने खातीर तूं समर्पण करता. एक आवय, तत्मीक, एक बापूय त्या सगळ्यात सबार ताच्या खातीर मेळून दिता. ताच्या खातीर मेळून दिता. ताणें स्वता आसतना ताका मेळून दिता. तसल्याक तो दिता ताचें काळीज, तसल्याक तो दिता भुरगीं, तसल्याक तो दिता वाडोवंक, तांच्या हातांत तो समर्पण दिता. तसो हांवें जावचे खातीर, तसलें आमी सगळ्यांक जावचे खातीर देव आमकां सोदता. A new day is coming to this church, provided you and I make it happen with our surrender, with paying the price. आमच्या समर्पणान आमी तें दिवंक जाल्यार there is a song, एक कथा आसा, एक मस्त पोरणे कथा आनी ते सगळे मोनाची जाल्ली ती कथा. आनी ते अशें सांगता, मे वी बी a shining light to the nations, a shining light to the peoples of the earth, till the whole world sees the glory of your name. May your pure light shine through us. आमकां तुजो एक परसो उजवाड कर सुम्या. जनांगाक उजवाड आमी जावचे खातीर, जनांगाक आमकां उजवाड करून दी देव. थोड्या नागात जनांगाक उजवाड दिवचे खातीर तो दान दिवन दी. There are people potential called here in this place, in this hall right here, and even some of you here. Maybe people have given up on you. People look at you in a different way, but God is not finished. देव तुका देवान आपयलो जाल्यार, if you are faithful in your response to Him, if you rise up now, today, even as this word comes to you, God will make room for you. आमकां धाड सोन्या उजवाड जावं, काळोखान आसलेला उजवाड दाखोवं. May we bring a word of hope to the nations. एक भरोसाचें उतार हाडचें तसलो लोक आमकां तूं कर सोन्या. A word of life to the peoples of the earth. ते जीव दिवचो ते एक उतार संवसारांतल्या लोकांक
till the whole world knows there's salvation through your name. तुझ्या नावामुखांतर ते सर्वसम आसा म्हणून सगळ्या संसारात करता म्हणून सर आणि तुझी let your may your mercy flow through us. तुझी दया तुझी काकड आमच्या मुखांतर ती वळवून सोडी कोणा मुखांतर आमच्या मुखांतर ती वळवून सोडी. May we be a healing balm to the nations. ते स्वस्थता हाडचे ते बाम आम्ही जावचे तू साथ कर. A healing balm to the peoples of the earth. Till the whole world knows the power of your name. तुझे सत्तेचे ती तुझ्या नावाच्या सत्तेची ओळख सगळ्या संसाराक जातापर्यंत may your healing flow through us. तुझे ती स्वस्थता तुझे ती गुण करची सकत सोम्या आमच्या मुखात या सगळ्या मुखात ती वाढवण्यासाठी सोम्या. May we sing a song of joy to the nations. If we sing it to ourselves, if we sing it in our homes, from the rooftops to there is a song. I'm just remembering that. To the ends of the earth. From our rooftops to the ends of the earth, let your praise be heard. May we sing a song of joy to the nations. एक संतोषाचे गीत जनांगाक आम्ही आमचे वयर गांव म्हणटा तो साध्य करता देवा. A song of praise to the peoples of the earth. एक स्तुतीचे गीत संसाराच्या लोकांक आयकशें आमकां ते गांव तूं साध्य कर. Till the whole world rings with the praises of your name. सगळो संसार तुझ्या त्या नावाच्या स्तुतेन भरतापर्यंत may your song be sung through us. तुझे ते कथा तुझे ते गीत आमचे मुखांतर ते प्रसार जावं. May your kingdom come to the nations. May your kingdom come to the nations. Your will be done in the peoples of the earth. Till the whole world knows that Jesus Christ is Lord. May your kingdom come in us. तुझे राज ते जनांग येऊ दे. तुझी खुशी जनांगाच्या मोदेगात जाऊ दे. तुझे राज आमचे मुखांतर ते येऊ दे सोम्या. ते जाऊन सकता. आमकां देव सोलो शिकव तशें साथ दिसा म्याके करता आसतना तो तुका सांगता मागण्या झुजाऱ्या तुमकां एक सेवा देवान दिली. तुमकां देवान आपली म्हज्या काळजांत तावन सांगच्या देवान आपली ते गंभीर तरान घेतला. ह्या सगळ्यांत कितेंय जाय जाल्यार तुमच्या मागण्या फाटीं जाय जाता म्हणून आसता. तुमचे काळीज ते घडोवन देवाच्या त्या मोगान आनी देवाच्या आत्म्याच्या त्या प्रेरण कतकं ते उमाळे थंयसर येशें येता म्हणसर तुमी मागा सोम्या कडेन विचारा तुमी सोम्या दी म्हाका तें तशें करचे खातीर तुजे मुखार तें रावचे खातीर तुवें करता म्हणसर तुका विराम दिनातले बरी मागूंक म्हाका तूं सवय सो. And worship us. प्रत्येक जाण वर्शिप टीम तुमचे कडेन आसा. ते कितें सर तुमी आयकतात संदेशा मुखार ते मीस कर देवाचे प्रेझेन्स येवंक यू आर रेस्पॉन्सिबल. युअर प्रिपरेशन तुमची तयारी ते कितें सर तुमी देवा मुखार ते इंस्ट्रुमेंट खेळोवंक येतना जावेत सिंग करूंक येतना जावेत सपोर्ट सिंगर्स जावेत. Then you come. If you prepare and come, when you prepare your heart and give to Him the best that He can bring, not just a song. I bring you more than a song. तुमच्याकडे हृदय कोणी तसे म्हणून तुमच्याकडे असं झालं. I bring you more than a song because it's not the song that you require. You look into my heart. You look into my heart. तू माझ्या काळजांत गुंडाळून पळयता कितें आसा ते सगळें आनी तुवें आशेचें तें दी. म्हाका तूं साध्य कर. आमी एकामेका खातीर मागया वर्शीप टीम. Pray for one another that we may be those kind of people that will minister prophetically to the Lord and to the people. प्रबोधन देवाचे उघडपण घेऊन रेव्हलेशन घेऊन तसे आम्ही ते दिवूंक आमकां साध्य करून दिले.
या सभ्यते आणि त्यासले आराधना करते मे बी बी नॉन हेवन एंड ऑन अर्थ तसले आराधना करते आमचे ती वर्षिप टीम ताका असले सगळं ल्हान आनी व्हडा थोडी चड देवाक अनुभव करूंक शकतात थोडी थंयसर ती एक मॅट मुखार दवरला जावंक पुरो तर एक आमी चड आनी चड समर्पण केलें चड आनी चड आशेले यू आर टू दॅट आरोन आनी हूर मोइजेचे हात धरून आसले बरे ते वर्शिप टीम आनी प्रेयर टीम ते दोन हात धरचे बरे ते जावन आसा ह्या सभेची सेवा मुखार वरचे खातीर देवान दिली स्वप्नां ती मीस करचे खातीर देवान तुमकां आपयला देवान तुमकां स्पेसिफीक कॉल दिला तें तुमी सांबाळटना सगळे सभेन ते पळयलें जाल्यार पयलें तुमी ते लिवाइट्स हॅड टू टेक द आर्क एंड गो बिफोर द कॅम्प तुमी ते जावन आसा प्रेयर वॉरियर्स एंड द वर्शिप टीम तर एक आमकां त्या एका जाग्याचेर ते बसून सभा जावन ते जंय तुमी पळोवचे खातीर ते दर्शन आमी नीज जावचे पळोवचे खातीर तुमकां देवान चडी दाखोवन तें दिलां त्या आपोवण्याक आज हांगासर आमी जाप अवेलेबल म्हणून सांगया आसा तुमी हांगासर म्हणून सांगया तरी एकली कोणूच फाटी करनासतना आनी हांगासर उतर आयकल्ली तरी एकली कितें कोणी रेस्पॉन्स देवाक आमी दिली वगेस फाटी येचे नाका बदलो नकली जावं येचे नाका काळीज धरून कर येचे नाका बघा सोम्या कडेन सांगची जावया आमी सोम्या हांगासर आसा तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें तूं कर मागीर तुजें तें कितें बदल जाय तें तूं बदली कितें आडखळ आसा ती तूं काड कर कितें हांवें करी जाय तें म्हाका दाखोवन कितें तूं करताय तें तुका करूंक हांवें सोडून दिवंक म्हाका संवसार दिले तर आमी उबे रावया आमी मागणी करूंक येता आसतना एक समर्पण देवाक Some people God has already touched. Some people God will touch according to your response. देवान थोडे फावटी ताचे उतर बळान अभिशेकान दिल्ल्या चवड हांव फाटी वयतालो आनी त्या दिसा उपवासाक रावतालो देवा मुखार आनी मागणी करतालो देवा म्हजें तें काम कर म्हणून आय चॅलेंज सम ऑफ यू टुडे देव तुमचे कडेन उलयलो जाल्यार समथींग गॉड हॅज स्पोकन एंड शोन टू यू फास्ट समथींग मेक सम ऑफरिंग ऑन द ऑल्टर ताच्या त्या वेदीचेर कितें कोणी समर्पण आस तूं कर मुखाच्या even on the YouTube, do something that you are serious with God. देवाकडे सांग गड्या मुझे हांवें तें वचचें जावन आसा तुज्या उतरा खातीर तें नीज जावचे खातीर मुझे हें समर्पण म्हजो त्याग मुझे एक सॅक्रिफायस हो जावन आसा गो एंड सी गॉड्स फेस वगैरे तूं बसोन विसर नाका कालें तें उलयता आस म्हूण सांगून पूण देव कितें उलयला ताचे खातीर मोल मानून तूं मागणे कर घरा वचून समर्पण दी इल्लो वेळ कर परतून वॉल कितें देव तुजे कडेन उलयला त्या विशयान चिंत आनी एक समर्पण कर तुजें जिवीत दुसऱ्यांचो जातलें आज आयच्या दिसा मोकळ्या दिसाक आनी त्या सगळ्याक दिसून येवन ताच्या म्हयन्या खातीर मागणे करली थँक यू लॉर्ड Holy Spirit. पवित्र ज्ञान तू घे तू असा हांगासर पूण आमच्या काळजाचेर तू घे तुजो उजो परतले घाल त्या उतराचेर त्या आशेचेर त्या समर्पणाचेर हांगासर तुका समर्पण दिल्ल्याचेर समर्पण दितल्याचेर आशा घेवन तुज्या मुखार उबे रावल्ल्याचेर मानान आनी भियान तुज्या मुखार उबे रावन समर्पण करतल्याचे एक नवे दाखाचो रोस नवे आत्म्याचे एक नवी सलोवणी नवो अभिषेक नवे चील जाय म्हणून ते दित आसतना तुका एक नवें काम तुका सुम्या नवें काम कर सुम्या नवें काम कर Everybody will pray
कितें पुणी सांग तुजें तोंड उक्तें कर आनी सांग let us not be silent let everyone pray in this place रिजेक्ट री उबार तोंड उक्तें कर ताका सांगा कितें पुणी सांग let him see you let him see you let him see your tears let him see your cry let him hear your prayers once again let him touch you आमी कोणूच कितेंच दिवंक शकना ताणें मात्र दी जाय अभिषेक ताणें दी जाय उजो ताणें घाली जाय जुवां ताणें मोडी जाय कळोन म्हाका दिरूं तोवें बोन म्हाका कर तूं उपायो आत्म्याची ब्या देवाच्या मोगाला सोम्या समर्पण दिता आमच्या काळीज तुका समर्पण दिता आमच्या आयदान तुका कितें चड उलयलाय तूं आमचे कडेन प्रत्येक तरान स्पेसिफीक रितीन आमच्या काळजांत कितें उलयलाय ताका आमी काळजांत सोम्या आनी आमचें जिवीत तुका समर्पण दिता आमचें तें कितें बदलजें तें बदली सोम्या आमचें तें कितें तूं नवें दिवंक आशेताय तें दी सोम्या कोणा थंय उजो घालूंक आशेताय तो उजो पेटोवन दी सोम्या ह्या वेळाचेर बाबा तुजें आपण येवं दी तुजो अभिषेक येवं दी जुवा मोडूंक आशेताय जाल्यार जुवा तूं मोडून घाल सोम्या बाबा एक सुटका तूं दी एक वाटो सराक तूं कर बाबा तरणाट्यांक आनी प्रायस्तांक सगळ्यांक तूं आपण हांगासर ह्या जाग्याचेर तुजें काम जावं दी सोम्या तुजें काम जावं दी सोम्या तुजें काम जावं दी सोम्या तुजो उजो पडो दी सोम्या तुजो उजो पेटो दी सोम्या ओ राबाका साता रामा मामा काते रेबेका तारामा सोत्तो गोकोतो बेरे हारिया रामा सिकिंदिरिया रामा सागरबा santo romo loco tere reberke re रामा sakandara रिखातराबा सातारामा oh सोम्या तो आपण सोम्या तुझ्या महिमे खातीर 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 मनशान पळोवचे बरी पळयनातले देवा तूं आपण तूं सुटका दी तूं अभिषेक कर तूं आपण ते काळजांत कळचे बरी तूं तांकां आपय कित्याक तुवें आपयलां तें कळीत कर सोम्या खंयसर आपण उरताय ताचें एक दर्शन एक नवें दर्शन येवं दी ह्या वेळाचेर नवे विजन्स येवं दी सोम्या विजन्स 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 ऑफ द फ्युचर Oh God, तुमचे दाखवून दी वाट हांगासर गोंयच्या पवित्र तुका मेळोवन दिता काळजांत रेस्टिंग प्लेस रेस्ट अपॉन मी होली स्पिरिट रेस्ट अपॉन मी होली स्पिरिट आमचे ते मागणे जावं ह्या वेळाचेर रेस्ट अपॉन मी होली स्पिरिट रेस्ट अपॉन May you find a resting place in my heart. Always, always, always. तुका दुखोवंक म्हाका नाका सोम्या तुका सेन्सिटीव जावन चलोवंक नाका तूं शिकय तुका अवकाश खंय दिता सोम्या तुज्या सत्तेन भरून अवकाश तुका तुज्या सत्तेन भरून तुजी सेवा करूंक म्हाका अवकाश तूं दी
तुझ्या अभिषेकात भरून तुझी सभा करू दुखेस्ता करशील बघा तू वापरलो एकसुरा करशील बघा तू वापरलो गायला कथे करशील बघा तू वापरलो या तांका म्हणजे सचिन वापरलो हे आमच्या मागण्याचं सगळ्या तू करसो आमका हवी एकल्या आमका हवी एकल्या एक सभा जाऊन तसं एक देण्यातून दिस होत्या मे वी बी अ healing church may we be a healing balm may we be a shining light may we sing a song of praise as a church to the nations may your kingdom come through us to the nations आमचे मुखांतर भोवतणीच्या लोकांमध्ये तुझे राज येऊ दिसून तुझी खुशी सांग या वेळा खातीर तुका आमी तरतबिता तुका महिमा सांग तुझे उतार आमच्या जिवितांत असते फळ दिवं मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान सर्वस्व देव आमच्या हरेकल्याचेर ताचे आशीर्वाद घालून आनी आमकां तो सांबाळून सर्वस्व देव ताच्या मुखामळाचो प्रकाश आमच्या हरेकल्याच्या वयर फाकाशें करून आनी ताची दया आमकां लागतो दिव सर्वस्व देव ताचे दोळे आमचे कुशीन गुणांत धरून आनी ताचें समाधान आमकां मेळूं आमच्या सगळी जेजू क्रिस्ताची कृपा सगळींच्या बापाचो तो परिमीत मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट आमच्या सोबत हर एकल्या सोबत सदांच आसूं आमीन. क्रिस्त